विसोपरांत तुमकां येवकार. वास्कोन मुखेल जंक्शनाचेर ज्यो केबलांच्यो तारी जमनीर लोळटा तांचेर चलून वचप्यांक तशेंच दुचाकीत प्रवास करप्यांक त्रास जाता. सातत्यान येवपी लोकां कडल्या कागाळीकेक लागून ह्यो वायरी जाग्यार उडोवपाची जबाबदारी मुरगांव पालिकेन घेतल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. म्युनिसिपालिटीन ताजेर एक्शन घेवपा जाय अशें दिसता म्हाका. ह्या दिसांत पळयत जाल्यार खुबशे एक्सिडंट जातात because of that cable. केन्नाय पळयत जाल्यार वाटेर रस्त्यार लांबले आसतात केबल्स आनी जे पळय बोर्ड्स, इवन ते इलेक्ट्रिसिटीक हेका पळय एडवर्टायजमेंट बोर्ड मारल्या पोलाक, तेय काडपाक जाय कित्याक ऑबस्ट्रक्शन जाता. डिवायडराचेर म्हणटा ते कांयच घालपाक दिवपाचें ना. म्हाजो एक रिक्वेस्ट आसा की चीफ ऑफिसरान हाजेर एक्शन घेवची. सांगपाचें म्हटल्यार हे जे खांबे आहा ते इलेक्ट्रिसिटीचे खांबे, तेजेर हे केबल्स लायिल्ले आसा. सबंद वास्को गोंयभर तुका ते केबल दिश्टी पडटा आनी ते इतले इलेक्ट्रिसिटीचे वायरीकून चड हे केबल जाल्लेले आसा. सो फायनली आमी ब्लेम करता इलेक्ट्रिसिटीक. तुमी आतां पळयता आसतले हांगा वायर पडल्या आनी मोटरसायकलीस्ट पास जाता न्हू, तांकां ते मातशे घुसपून पडत जाल्यार तेंचो जीव वयतलो. आनी ह्यान पयलीं पासून हांगा वास्को सिटीनूच एकट्याचो जीव गेला. सो हांव मागता कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा कोणी हांकां परमिशन दिला, हेंचे बाबा भाडें कोण खाता, तेंची ही जबाबदारी जाता हें फायंड आवट करपाचें. जेन्ना एक हांगा फेटल एक्सिडंट जालो because of ह्या केबलांक लागून, जी ती बायल पांयान घुसपटून पडली आनी तेजे वयरसून ट्रक गेलो, हे इन्सिडंट जाल्या उपरांत फर्स्ट इनिशिएटीव आमचे चीफ ऑफिसरान केली. हांव ताका एप्रिशिएट करता. तेणी इनिशिएटीव घेतली आनी फूल जितले हांगा जे केबल आसा, जे इलेक्ट्रीक पोलाचेर बांदलेले आसा, जे मदीं झाडाचेर बांदलेले आसा, हे सगळे आमी सर्वे केल्लेले आसा आनी आमचे इंजिनियरान सर्वे करून आमचो रिपोर्ट रेडी केल्लो आसा. तेंच्यांनी जें केलां पळय तें एकदम थोड्या अशा जाग्याचेर केलां की तेंच्यांनी रस्त्यार लोंबकाळटा पळय तश्यो वायरी आसा. सो आमी इमिजिएट ते सर्वे करून ताका आतां ऑल जे केबल ऑपरेटर्स आमच्या एरियन जितले आहा तांकां आमी आपयल्या आनी तांकां आमी इन्स्ट्रक्शन दिवपाचें आसा की तेंचें कितें आहा पळय तें सारकें एज पर कायद्या प्रमाण. तांकां थोड्यांक अशें आयकलां की तांकां लायसन्स सुद्दां ना म्हणून, लायसन्स इम्पोज करपाचें आनी तेंच्यांनी ती केबलींग आहा त्यो इन प्रॉपर मॅनर तेंच्यांनी बांदपाचें म्हणून.